नमस्कार हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां आयराल टीव्हीच्या खबरापत्रांत येवकार दिता। तालिगांव कायद्याआड रूख कातरपाचें चालू आसतना ते रूख कातरूंक आपणाक अधिकार आसा म्हूण ते जमनीच्या दोनयान सांगले। पूण तो जो रूख कातरता तो तालिगांवची कम्युनिदादीचो म्हूण थंयच्या लोकांनी ताका सांगून ताका तो रूख कातरपाचो अडवपाचो यत्न केलो। लोकांचो विरोध आसतना आनी कायद्याचे कागद पत्रां नासतना कायद्याआड रूख कातरपाचो वावर चलयल्लो दिसून आयलो। Hi everyone, today we are in Talegaon and if you can see behind me there's a tree cutting happening. From yesterday it's been happening and we've tried to put a stop to it. They do not have all the documentation to show us and all that they're saying is this property belongs to their boss. Now yesterday when we did the whole inspection we've got to know that this section where the tree is doesn't even belong to them. It belongs to the comunidad of Talegaon, and that's why I have the attorney with me here, even Xavier Almeida, who's seeing this thing. Now this is a rampant thing that's happening on. Yesterday morning they came in, we stopped the work. In the evening they came in, we stopped the work, and we showed the police the documentation. But if you see right now, again today morning, it's 11 o'clock in the morning, and now you can see that again they've come to cut the tree. The locals are down here. You can see the locals over here who have come down in support of this. This is ridiculous. This is a criminal offense that is going on over here, and they have marked this whole property as theirs. Yesterday, into looking at it, we realized that this property doesn't belong to them and it belongs to the comunidad. I'll repeat this: it does not belong to the owners of this section where the tree is, and they're cutting this tree. This is a criminal offense that's happening. Now I will show you what's happening totally. See here, this is from their office. We are asking her to show the documents, survey maps. They don't have the survey maps to show us. All right, they don't have the survey maps to show us, and they are not showing us documents. We have the documents to show, but they are not bringing the documents. Even that gentleman over there belongs to the party. He's saying it's his boss's land. Yeah, she's saying this is the boss's land. Now they don't have proper demarcations. The property that belongs to them is 188/4. This is the property, this section. But this tree belongs to Comunidad de Goa. All right, sorry, it belongs to the Talegaon. And this section, if you can see over here, this whole right up to here doesn't belong to them, and they're continuously cutting down the tree. This is ridiculous that's happening. पणजे आझाद मैदानांतल्यान मुखेल रस्त्यार आसलेल्या पेट्रोल पंपाशी पर्यान पणजेचे महापालिकेन पावसा पयलींचो कोडी नितळ करपाचो वावर केलो। त्या कोडयांतलो कचरो आनी बेत्याचे कुडके उडयलेले देखून सगळे आडकडून उरताले। The CCP officials dug up the entire drain stretch from Azad Maidan to the main road petrol pump to remove any dirt and blockages. The officials began the work last Friday. The drain was filled with dirt, debris and concrete slab that was thrown in the drains. This, in turn, caused a huge blockage in the drains. This pre-monsoon work will help the drains from 18 June Road to have a smooth flow of the wastewater. Through this work, the flooding of 18 June Road will be reduced as the wastewater will have a way to exit. Sagun for Herald TV. फाटल्या वर्सा राष्ट्रीय खेळा वेळार मिनी गाल्फ कोर्साचे सेट तयार करूंक मिरामार वाठारांत प्लायवूड वापरलेले ते उपरांत भायर उडयले। आता ते प्लायवूड रुखाचेर वयर जाय तशे आपणाक न्हिदपाची काट करूंक वापरलेले दिसतात। राज्यान येवपी भोंवडेकार ह्या काटीचो आपणाक न्हिदूंक बरो फायदो काडटना दिसतात। In a surprising event, recently the discarded plywood planks from the mini golf course which was set up for the national games near Miramar Beach have been reused for leisure time. The planks are nailed up on the trees, making a bed-like structure where one can sit, sleep and keep their stuff on it. This has attracted many tourists to use it as a bench to sit on while others were seen sleeping.
Sagun for Herald TV. बोरी नवो पूल बांदतात ताची तयारी करूंक PWDचे अधिकारी जागे मेजूंक येवचे पयलींच ब्रेस्तार दीस लोटलीच्या शेतकाऱ्यांनी त्या जाग्यार वचून निषेध मारपाचो यत्न केलो. आपूण येतात म्हूण नोटीस धाडल्या आसतना पर्यान अधिकारी जागो मेजूंक येनासतना रावप ही तिसरी पावट जाली म्हूण शेतकाऱ्यांनी सांगले. नांव म्हजें सॅन फ्रांसिस्को फर्नांडीस, सरपंच लोतलीम. आयज आमकां डिमार्केशना येवपा अपडेट मेळ्ळो, पेपराचेर येयल्लें, बट येवनाय ते, कॅन्सल जाला. आमी लेटर सगळे धाडलो आहाय तांकां, रिक्वायरमेंट्स लिस्ट धाडलो आहा सगळें, बट अजून पासून रिप्लाय कांय ना तेंचो. सो सरपंच सडनली समज तेणी प्लॅन केलो, तुमी सगळे एडमिशन डिस्पोज जाले उपरांत ते येयले जाल्यार तुमचें नेक्स्ट एक्शन कितें आसतलें? आमी ते डिमार्केशना येवपा आमी ह्या दिसांनी हिंगा आहाय सगळे, रावताय तांकां, आनी आमकां अपडेट मेळ्ळे पाटी आमी रेडी रावलो आहाय. सो ते येता तेन्ना आमी आसतले हिंगा आसतले. पण 23rd ते येयल्यार तुमी कितें करतले काय म्हणून. सो 23rd म्हणटी डेट आमी फाटल्यान रावलो न्हय. 23rd आमी शेतकार आमगे सगलो लोटलेलो तो लोक आमकां थंय कितू एकठांय जालो थंय, कित्याक आमी शेतां लागून प्रोटेक्ट करूं कितले पाट येयले आमी येतले, कित्याक तेणी पार्ट केलो ना, पूण पंचायत तेणी इन्फॉर्म करून पार्ट केला. सो आमी इग्नोर करपा जायना गव्हर्मेंट फक्त. आतां आजून देखून ते येयले नाय ऑफिशियली म्हणटा आमी कांय गेले ना, पूण खुंयच्या वगत ते येत म्हूण कळ्ळ्यार आमी एकठांय जातले, कित्याक आमी आमगे शेतांक केशी प्रोटेक्ट करतले. आमी गव्हर्मेंटाक गेल्या प्रोजेक्टाचेर आमी आड वचनाय तेंगे प्रोग्रेसाचेर. ते सायडीन रस्तो येता आसतना मिसींग लिंकाक मुगे शेत गेल्लें ते आजूनय देखून थिंगा डेब्रीस पडलो. हांवें 2 लेटर आहाय जाल्यार तुमकां दोनूय मुगे लेटर दाखयता, हांवें त्यो दिल्याय त्यो. तेणी तेजे एक भाशेन कांय एक्शन कांय गेलें ना, ते डेब्रीस देखून काडना. तेचो 2 लेटरो हांवें कॉन्ट्रॅक्टराक बरयले ती डेब्रीस काड म्हूण, आनी तो फकत कोणशांतल्या वयता तो. आनी आतां मोदीचे आमगेले ते पूल स्टिल्सांचे ते कोत्ता जाल्यार थिंगसान ते मटिरियल काट करून रस्तो वतले, आनी आमगे खाजना कितें पडलें जावन पोतून काडपा येना. ते आमगेले हाजोन काबार हें आमी कॅशें जावपा दिवपा न्हय. तेंगे डिमार्केशन करपा देखून जाय जाल्यार तें डिमार्केशन करूं जातालें. आमी एप्लिकेशन दिलो हांवें तेंकां ऑब्जेक्शन आहा, तेजी आजून देखून ऑर्डर जालो ना. आमी लिगली मूव जाले आजून देखून. फायनली वेन कोर्ट बोर्ड डिसायड्स की ओके तेंगे प्रॉपर्टी हॅज टू बी गिवन, दॅट टायम यू डिमार्केट. हो कितें हार्ड कॉरिडर न्ही तो, कितें हाजी करपा जाय मूं. आतां आमगेले हिंगा एग्रीकल्चर प्रोग्रेस आहा, फोंटाय रोवपा प्रोग्रेस आहा, तेन्नाय तुमी डिस्टर्ब कोताय. चोडान गोंयकार नोकऱ्यो दितात आनी कायद्याक पाडो दितात, त्याच उद्योग धंद्याक सरकारान दुडवाची मोजत दिवप बरें? हो प्रश्न हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेली मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. See, the question that is being posed is whether the government should assist financially in different forms to industries who fail to give employment to Goan youth. Now, this was a rule made long time back, if I recollect, and if my memory tells me, it was done when Louisine Fuller was the industries minister. That 80% should be employed, should be Goans. And then there was subsidy given, 25% subsidy. That rule was never ever followed. Go to any industry in Goa, you will hardly find 10%. Forget 80%, you will not even find 50%. So tell me, what is the government doing? Has the government to be told, when the records very clearly show that Goa has the highest unemployment rate, our youth do not know what to do after passing out from various streams. Now, when land which has reached today beyond a common man, Goan man to purchase, the industry land is given as a throwaway price. Power which is so scarce for the Goan himself, they are given in priority. Water which we don't get 24 hours but industries get for 24 hours. Now when all this is being given to them,
should it not be the government's duty to see that 80% or at least 75% Goans are employed? This rule is just on paper. I believe that the government should have a thorough survey of all these industries and immediately disconnect power, disconnect the water supply, and raise the rent of the land or the price of the land, because that was given with a condition that youth would go on, 80% go on, youth would be employed. Now, one of the ways is when an industry want to come into Goa and want to set up shop here, the first thing is they should give a list of employees, what type of employees they would require. And the government should scrutinize it and see that those employees are available, and if not able, no such permission should be granted to such an industry. खरें म्हटल्यार आयज गव्हर्मेंटान विचार करूंक जाय, ज्यो नवी इंडस्ट्रीज येता तांकां वाव दिवपा खातीर, तांकां हेल्प करपा खातीर आमचो फायनान्स जर दिता आनी तांकां फॅसिलिटेट करता जर न्यू इंडस्ट्री येवपा खातीर आमी स्वागतूच करूंक जाय गव्हर्मेंटाचें. पण दुसऱ्या वाटेन आमी अशें चिंतूंक जाय, गव्हर्मेंटान एक बरो प्लान करूंक जाय. जेन्ना आमी तांकां इतले फॅसिलिटेट करता किंवा आमी तांकां फायनान्स दिता, तो आमचो पयसो टॅक्स पेरांचो पयसो आमचो सगळ्यांचो जावन आसा, गोंयकारांचो जावन आसा. त्या खातीर पयले सुवातीर गव्हर्मेंटान एक अशी क्रायटेरिया करूंक जाय जेणे करून जे गव्हर्मेंट जे कोणी आमच्या जमनीचेर इंडस्ट्रीज घालतले, नवे उद्योग करतले, तांकां सांगूंक जाय, तांकां एग्रीमेंट करूंक जाय की 80% तरी आमकां स्थानीक लोकांक नोकरी दिवंक जाय. आमचे जे यूथ जे आसा आयज अनएम्प्लॉयमेंट आहा, खुबशे जाण बेकार भोंवता आनी त्या खातीर ते कितें करता, थोडे मागीर कॅनडाक चल्ले, पुर्तुगाल पासपोर्ट करता आनी ते भायर चल्ले, गोंय सोडटा. हो खरो म्हटल्यार आमकां म्हणटा ते यूथ फाल्यां सकाळी ना जातले. हो विचार गव्हर्मेंटान करपाची गरज जावन आसा. जर तर बरी फॅसिलिटी आनी बरें एम्प्लॉयमेंट जर क्रिएट करता, जर खरें यूथ ते भायर केन्नाच वयचे ना, कित्याक गोंय हें आमचें सगळ्यांचें जावन आसा, हें गोंयकारपण दवरपाची गरज जावन आसा. आनी यूथ आमचे इतले भरकटलेले आसा, कित्याक ते फक्त पळयता आपल्या पोटाचें, आनी बरोबर आहा तेंचें पोटूच ना जाल्यार मागीर जगतले कशें ते. हो विचार गव्हर्मेंटान खरें करूंक जाय. आनी जेन्ना फायनान्स करता, तांकां फॅसिलिटेट करता, तेन्ना ते कंडिशन एक आसूंकूच जाय 80%. आनी हेजेर ह्या उताराचेर, ह्या एग्रीमेंटाचेर खरें गव्हर्मेंटान रावूंक जाय. नाल्यार मोपा जशें आमकां 75% सांगलेलें आनी मागीर भावून आपलें कामूच करिना, तसलें जायना तें. प्रत्येक गव्हर्मेंटाचे विचार आसूंक जाय की बाबा 75% 80% आमकां गव्हर्मेंट नोकरी दिवंक जाय, जेणे करून जे युथांक अनएम्प्लॉयमेंट जो प्रॉब्लेम आहा तो सॉल्व जातलो. आनी गव्हर्मेंटाक जे कितें भार आसा अनएम्प्लॉयमेंटाचे ते सगळो सॉल्व जावन गव्हर्मेंट एक बरो रामराज्य करूं शकता. ह्या खातीर युथांचो प्रश्न आसा, हो अनएम्प्लॉयमेंटाचो प्रश्न आहा, त्या खातीर तुमी त्या कंडिशनाक सारकें रावूंक जाय आनी तुमी फॅसिलिटेट करात आनी बरें फायनान्स दियात आनी सगळ्यांक युथांक आमच्या कामाक लायात. फक्त इतलेंच करात की तांकां भरकटूंक नाका, मागीर ते वायट धंद्यांनी वयतले. हो सगळो विचार जर करता जाल्यार खरोखरच गव्हर्मेंटाचे हांव खरेंच रिस्पेक्ट करता हांकां. ह्या खातीर गव्हर्मेंटान जाता इतले बेगिना ही पॉलिसी तयार करपाची. आयज अनएम्प्लॉयमेंट म्हणटा तो एक बिगस्ट सेटबॅक आसा आमच्या स्टेटीक. आनी जेन्ना आमची स्टेट गव्हर्मेंट ह्या भायल्या कंपनींक गोंयांत जागो दिता, उदक दिता, कमी रेटीन दिता, लायट दिता, सगळें तांकां जें एसेन्शियल जाय तितलें आमी दितात. मागीर त्या कंपनीची ड्युटी आसता की दे शूड मेक शुअर दॅट दे प्रोवायड जॉब्स टू लोकल्स एट खंयच्याय लेवलाचेर. म्हाका दिसता रायट फ्रॉम द बेजीक रिक्वायरमेंट टू द टॉप मोस्ट. म्हाका दिसता लोकल्स पयलीं प्रेफरन्स आसपा जाय ह्या कंपनी खातीर. आयज तुमी पळयत जाल्यार महाराष्ट्रान वसात जावं दुसरे खंयचे स्टेटींनी वसात, ते पयले प्रेफरन्स जे आहा ते आपल्या लोकांक दितात, ते आपल्या लोकांचे स्कील डेवलपमेंट करतात आनी ते भाशेन त्या कंपनीन तांकां जॉब प्लेसमेंट दितात. आयज गोंयान ही गरज आसा. एक म्हाका दिसता IDCन प्लस चीफ मिनिस्टरान इंटरव्हीन जावन एक हें आमचे एक ग्रूप सेटअप करपाक जाय, एक टीम सेटअप करपाक जाय जी मॉनिटरींग करतली की खंयच्यो ह्यो कंपनीज गोंयान ज्यो आसा त्यो आमच्या गोंयकारांक कितले जॉब दितात, भायल्यांक कितले जॉब दितात, पे स्केल कसो आसा. मागीर जे कॉन्ट्रॅक्ट्स आसता, जॉबूच न्ही ती, तितून भितर मागीर कॅन्टीन आसता, जावं क्लिनींग आसता, गार्बेज कलेक्शन आसता,
वॉटर सप्लाय आसता ही कॉन्ट्रॅक्ट सगळे लोकल्सांक कशें मेळपा जाय हेजेर समज गव्हर्मेंटान एक टीम सेटअप करून रिसर्च केलो स्टडी केली जाल्यार म्हाका दिसता अनएम्प्लॉयमेंट ह्या गोंयांत कमी जावपाक शकता. आयज आमी पळयतात की इंडस्ट्रीक लागून आयज खुबश्यो इंडियेच्यो दुसऱ्यो स्टेट्स ज्यो आसा आयज भरपूर फायनान्शियली वयर पावल्ले आसा, तेंची इकनॉमी वयर आसा, आयज ती गरज गोंयान आसा. आनी समज ह्यो कंपनी ज्यो गोंयान आसा त्यो म्हणटात की आमच्या लोकां भितर तें स्कील ना, जाल्यार तें खंयचें स्कील ना. मागीर स्कील डेवलॉपमेंटाक इन्स्टिट्यूशनांनी CSR अंडर तेणी फायनान्स करपाक जाता, जावं तेणी आनी खंय आपले ट्रेनींग कॅम्प्स दिवपाक जाता ह्या कंपनीन, आनी जे भाशेन तांकां स्कील लेबर जाय ते भाशेन स्कील ट्रेनींग दिवपाक जाता. ह्यो सगल्यो गजाली म्हाका दिसता लक्षांत घेतल्यो जाल्यार अनएम्प्लॉयमेंट आमकां गव्हर्मेंट जॉबूच न्ही तर प्रायवेट सॅक्टरान आमकां खुबशें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक शकतलें. हें स्टेटीकूय बरें आसतलें आनी फ्युचर पिडयेकूय बरें आसतलें. देवी लायरायाक अपमान करपा सारखे उलोवप केलेले श्रेयात दारगारकाराचो विशय चालू आसतना श्रेयाक जाता तितले बेगीन दवरून हाडची म्हूण देवीच्या भक्तांनी बिचोले पुलीस स्टेशनार एकठांय जावन मागणी केली. कुंकळेच्या पुलीस स्टेशनार श्रेयाक बेल मेळटोच बिचोलेचे पुलिशेन तिका धरून कोर्टाच्या ताब्यात केल्या. की थंयच्यान ताका रिलीज केले बेलीचेर कुंकळे थंयच्यान आनी ताका ते रिलीज करून बिचोले जे पुलीस PI आसा पळय तेंच्यान ताका थंयच अरेस्ट केलें थंयसर आनी थंयच्यान अरेस्ट करून ताका हांगा हाडलें पुलीस स्टेशनाचेर. हांगा पुलीस स्टेशन हाडला पळय तेन्ना आमी कोणूच हांगा नाशिल्ले, पण ते हांगा येवन ताका हाडून तेंच्यांनी प्रोसेस केलो सगळो हांगच्यान आनी हांगच्यान मागीर ताका ज्युडिशियल कस्टडी घेवपाक ताका वाळपय घातलें आनी वाळपय जजा मुखार प्रोड्यूस करून ती आमकां ऑर्डर दाखयली तेंच्यांनी ताका ज्युडिशियल कस्टडी दिल्या. 4 जून पासून ज्युडिशियल कस्टडी दिल्या. आतां हो जो प्रोसेस तेंच्यांनी आपले सायडीसून फूल कंप्लीट केलो. जेन्ना आमी व्हेरीफाय केलें आमकां डॉक्युमेंटूय दाखयले तेंच्यांनी जे कोर्टाची जी ऑर्डर आसा ती ऑर्डरूय दाखयली ती ताका ज्युडिशियल कस्टडीन थंय दवरला. तेंच्यांनी एक तांचे सायडीच्यान आपले पद्दतीन फूल कॉपरेशन केलें तेंच्यांनी, पण तातूंत तांकां एक भंय आशिल्लो कित्याक आमी म्हणटाले पळय आमकां ती जाय हांगासर जाय, पण तांकां तेंचेरूय जबाबदारी आसा की ते ऑफिसर आसल्या कारणान ती ज्युडिशियल कस्टडीन किंवा खंयचे पुलीस कस्टडीन ताका घेता खंयच्या अक्युजाक तेन्ना ते अक्युजाची सेफ्टी कित्याक ती ऑर्डर जी आसा ज्या कोर्टाची कुंकळेच्या कोर्टान थंय ऑर्डर पास केल्ली केप्याच्या कोर्टान ऑर्डर पास केली बरयला सेफ कस्टडी ताका सेफली व्हरपाक जाय म्हणजे बरयल्लें आसा. सो तांकां ती प्रिकॉशन मेजर घेवपाक लागून ताका ते ही मॉब जे आमचे लोक आसा सगळे ती सायकोलॉजी सगळ्यांची एक सिमिलर नासता. खंय वेगळी जावं शकता की हांव बरोबर म्हणटलो की बाबा हांव तयार आसा, हांव कांय हात घालचो ना, कांय करचो ना, पण अशी सायकोलॉजी थोड्यांची आसूं शकता त्या पद्दतीन की तांकांच खबर आसा ते चिंततात आपले भशेनच्यान की आमी जर हाडले ताका हाडटानूच समज कोणी जर कितें केलें वायट बरें जाल्यार तांचो जॉब वतलो. ही तेंच्यांनी आपली जबाबदारी घेवंक जाय म्हणून तेंच्यांनी आपल्या सायडीच्यान फूल आपले जे पद्दतीन जे करूं शकता बेस्ट ते केलें. पण एक एप्रिशिएट करपाचें PI आनी हांगासर DYSP कित्याक तेंच्यांनी आपले कडल्यान आमी जेन्ना हांगासर कंप्लेंट दिली एका उतरान कांय न सांगता आनी गडगडीत आमची कंप्लेंट घेतली तेंच्यांनी. इन्व्हेस्टिगेशन जे फुडलें प्रोसेस जो आसलो एप्लिकेशन बिचोले कोर्टाक करपाचें तेजे कडल्यान ट्रान्झीट रिमांड घेवपाचो इमिडिएटली नेक्स्ट डे आमी आदले दिसा रातची कंप्लेंट दिल्या, सकाळी इमिडिएटली 10-11 म्हणल्यार तेंच्यांनी तो ट्रान्झीट रिमांड घेतलो आनी सोमतो कुंकळे थंय हेचेर पुलीस स्टेशना कडल्यान थंय केप्यां कोर्टान तेंचे तो प्रोड्यूस केलो थंय आनी फक्त एकूच इश्यू जालो थंय कित्याक ती बेल एप्लिकेशन फायल केलें ते दुसरे दिसा म्हणजे आज दवरलेलें आनी आज बेल एप्लिकेशन ते सकाळी ग्रांट जालें. ते बेल एप्लिकेशन ग्रांट जायना फुडें कोर्टान ऑर्डरूय पास केली की जी कस्टडी आसा फुडली ती ह्या बिचोली पुलीस स्टेशनाक दिवची म्हणून आनी ती कोर्टान ऑर्डर पास करून थंय बेली रिलीज केलें. पण कस्टडी डायरेक्ट काडली विथ कंडिशन की ताका सेफली व्हरपाचें आनी सेफली हे करपाचें कंडिशन घालून. सद्याक KP1 आनी KP2 साफ व्हेरियंट गोंयान पावल्यात म्हूण 100 जाणांक तपासतोच कळून आयले म्हूण JMCतलो वॉयस दवालान सांगलें. KP1 आनी KP2 हे साफ व्हेरियंट सिंगापूर एकदमूच वाडलेले आसात. ते सोडा दुयेंत आपापल्याच्या घरा विसो घेतात म्हणटोच ते विशीं हुस्को करपाची कांयच ना म्हूण डॉक्टर दवालान फुडें सांगलें. फुडें पळयात. KP2 हा माझ्या बरोबर मायक्रोबायोलॉजिस्ट आसा, पण आम्ही he will tell his experience, Dr. Dhaval. So he says it is not very significant because we are not detected, but some samples in Goa were found to be positive. So let him speak on it. Yeah, there were around 30 samples which were sequenced at Azilo Hospital under the DHS, that is the North Goa District Hospital. 30 samples, out of which one sample was found to be KP1 positive and 11 samples were to be found of KP2 positive. Now this KP1 sample is prevalent all over India, the recent outbreak, but the virulence of this KP1 is
low, the transmissibility is similar because it's an Omicron variant. So the transmissibility is same as the Omicron type, but the virulence is lower than the predecessor, that is the Delta variant. It's much more less as compared to the Omicron variant, which was in the third phase of the COVID pandemic. So we are equipped. Goa Medical College is equipped with doing gene sequencing. We have a state-of-the-art Illumina machine, which was been sponsored by UNICEF for us. So it was a free of cost machine which was given to us. We have a state-of-art VRDL lab also, which is there in which we have already run one run of gene sequencing, which was validated by National Institute of Virology, Pune. Now, as cases come, this machine has a capacity of around 96 samples. So whenever COVID outbreak is there, if it is positive and if the CT value of that particular COVID samples are less than 25, then we can directly put it for sequencing. So right now we are getting in Goa Medical College out of say 8 to 9 samples, around 1 to 2 samples positive. But they are not of this KP1 or KP2. But these samples were isolated from Azilo. That 1 sample and 11 sample from Azilo, it was isolated. It is of 1.5 month back period because and these samples were there were symptoms. There were no specific symptoms as such of COVID. They were admitted in the hospital. Like normally thandi jata lokank cough asta. So when they are admitted pre-operative, they were. It is an incidental finding. Incidental finding. Not focused finding. Focused finding. And just for 1.5 months. So period also is a very big period. Very important point here. Yeah, they were not COVID. Common cold, and they were tested for a COVID. Routinely it is done. So what happens here? The most important message that we want to tell you is that this is a mutation of Omicron. And it is not virulent, it is not life-threatening. So it is as good as how Omicron came and went. So we expect the same behavior here. It is not like Delta. Understood me? And not an alarming situation also because the incidence is very low. We have the best sequencing facility in GMC now. मोटरनेटान धांवडावपी चलोवप्याचो गाडये वेलो ताबो गेलो आनी मार्सेलान गोवा बागायतदाराशी ते मोटर कोडीन पडली. पडटना ते मोटरान थांबोवन दवरलेली स्कुटरीक आनी चलून वचपी एकल्याक धक्को दिलो. सुदैवान कोणाक कांयच वायट घडोंक ना. पूण जे चलून वचप्याक मातसो माल लागलो ताका वैजकी इलाज दिवंक हॉस्पिटलान व्हेलो. स्कूटर रुका हुआ था, फेरा हुआ था और एक आदमी चल के जा रहा था बागायतदार में. वो आदमी को मार के अंदर लिया और बुद्धि उधर से गए. वो आदमी अभी किधर है? वो नोटेट में लेके हॉस्पिटल में ले गया उस हॉस्पिटल में लेके आए. कितने बजे हुआ ये? अभी 1 घंटा पहले. बागी रहता है क्या? गाड़ी में तुम थे? हाँ. क्या हो गया? वो सामान काम के लेके जा रहा था. हाँ. काम करने के लिए. हाँ. तो वो सामान नहीं था तो बोला चलो उधर से लेके आएंगे तब जाएंगे. हाँ. फिर तभी तो इधर आके गिरिए गया गाड़ी. हाँ. क्या कैसे गिर गए? क्या प्रॉब्लम हो गया? वो चलाता है तो वो मालूम ना, हम लोग पीछे बैठा है. आपको नहीं दिखाया क्या प्रॉब्लम हो गया? वो 2 बार गाड़ी खट खट किया और बाद में स्पीड हो गया. और स्पीड होने के बाद तुम्हारा नाम क्या है? भागीरथ सिंह. और उसका मालूम नहीं क्या नाम है? कितने बजे हुआ? 9:30 बजे. 9 बजे के करीब में हुआ. बुधवारा दीस तेलावली सरकारी इस्कॉलाच्या मैदानात जाल्लेल्या नावेली इंटरवॉर्ड फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान पॉलिटिक्स बॉयज पंगडान रेवरा बॉयज पंगडाक 4 नील गोलांनी हारयलो. प्रेस्ली गॉमेज, मॅलिस्टन डायस, शेनॉन डायस आनी डेनरॉय वास हाणें पॉलिटिक्स बॉयज पंगडा खातीर गोल मारले. दुसऱ्या एका खेळान रेड बुल तलावली पंगडान स्प्रिंग बॉयज मांडोपा पंगडाक टाय ब्रेकरा उदेशी 5-4 गोलांनी हारयले.
ब्रेस्तारा दीस बांदोरा सेंट रॉकीच्या कॉपेलान सेंट रॉकीचे फेस्त समोर उमले. फेस्ताच्या मिसाक पॉज सेव्हिल आतां मुखेल यादीक आसलो आनी त्या भायर कॉपेलाचो कॉपेलां पॉज साल्वादोर हाजीर आसलो. आयच्या कोबरापुत्रात इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.